बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. मोगळा सुम्या ह्या पवित्र दिसा तुका आमी अर्घ दिता. हो दीस आमचो मेस्तांक तुवें संतोषान पळोवंक फोव केला ते तुका जावं अर्घां मुगलापणी महिमा. प्रत्येक जावं ह्या कुटुंबाचो सांदो क्रिस्टन कोरया समिता संगी लग्न बेसाद एकवटून ह्या घरांत मॅट काडटा आसतना सोम्या आज लग्नाचो बेस स्वीकार करता आसतना ती तांकां तूं तुज्या कृपेन बर. तांची काजरी लग्न जिवीत आराम करता आसतना सर बेसांवांनी तूं तांकां बरो. मुखल्यान रावन तूं तांकां वाट दाखय, फाटल्यान रावन तूं तुजो आदार लाभय. वयर रावन तूं तांकां बेसांवांनी बर म्हणून आमाचो मेस्तां हांगा जरसरली आमी तुजे लागीं विनंती करता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जाव. नमान मरिये कृपे मरलेले सुमी तुझे संगत आसले आमी तातून सदैव मन सदैव पोर तुझ्या खुशीचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मोगळा सुम्या या कुटुंबाचे सवार संदे देवादी जाला तांच्या आत्म्या खातीर मागता. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारान जावं. कृपया भरलेले सुमी तुझे संगत आसले आमी तातून सदैव मन सदैव पोर तुझ्या खुशीचे महिमा बापाक आनी पुताक ससलं सौख्य तांकां येसुया आनी नंतर प्रकाशाचे समाधानाची शिष्य आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
God gave me you when I was lost. He led me through, no matter the cost. Now every day I see His grace. Every time I see your face, God gave me you, and I won't let go. You're the love He knew my heart would know. We've walked through storms, we've seen the sun. With you I know the best to come. Through highs and lows, through joy and pain, your love has stayed. It won't change. You're more than just my dream come true. You're proof of what His love can do. Together we will always be a story of His mystery. God gave me you when I was lost. He led me through, no matter the cost. Now every day I see His grace. Every time I see your face, God gave me you, and I won't let go. You're the love He knew my heart would know. Yes, God gave me you. Forever starts with a do. You're more than just my dream come true. या देवमंदिराच्या दारवाटाला की तुम्ही दोघांय हजर असतात. तुमच्या जिणयेत आज ऑर्थोडॉक्स विगाराच्या नावी तसेच सांगाताच्या सहाय्यक विगाराच्या नावी आणि यशवंत सर यादकाच्या नावी तुमका आणि तुमच्या कुटुंबाच्या सर सगळ्यांक हजर असतल्यांक आजच्यांक हांव इगर्जमतेच्या नावी स्वागत करता. आणि वो स्वागत फकत आयच्या दिसात मात न्ही, सगळ्या तुमच्या जिणयेंत आशिर्वादाचो जावं दी. आमीन. Every time I see your face, God gave me you, and I won't let go. You're the love He knew my heart would know. When silver lines crown all our days, we'll still be singing heaven's praise. And hand in hand, when journeys end, I'll call you love, my truest friend. For in your eyes I see the proof. Babaca i Duchaca i Duchaच्या नावी आमच्या सगळे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो आणि प्रभूचे प्रभूची सवय असो. एका कुटुंबाच्या स्पिरिटान मोदी देवाची मातेची परब आणि 9व्या वर्सात देवाची मजत मागून आम्ही ह्या देव मंदिरात संगता जमल्या. आईची देवस्तुती
मोरयेची कलतेपणाची देख घेवन आशिर्वादाचें जिवीत जियेवया म्हणलो संदेश दिता. आमी मोरये मायेची प्रेरण घेवन देवाची आशिर्वादां जोडून घेवन तें पवित्र बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. सगळ्या क्रिस्तनांनी समिता लग्न संस्कार करतात विधान पडते सरस्वती त्यांच्या जीविताचे आपलो भरपूर आशीर्वाद करून तांचे कुटुंबाची दिसती फळांनी जिवी जावन आनी सरस्वती तांच्या मोगान आनी सांबाळेन आनी हरेक आनी विकासान बदलले तांचे जिवी जावन म्हणून आमी तांचे खातीर मागले. आमी आसता की पात्रां सुखी मनाची जीवन जावन वायट बरें लायल्या देखून ह्या दीस योग्य ते दिसा पयलें आमी देवाचें देवाचें मागून तांचे खातीर दीस बऱ्यान पडयल्या. त्या दिसा हरेक जावन येवची आनी तांच्या कुटल्या जिविताक बऱ्याक बरोवपाक पडटा आमी तांचे खातीर कुटुंबान पटयले दीस आमी एक काणी आयर जावन आसा ही आयर आमी जरूर केली जायना बरोबर तांचे खातीर दीस भेटोवन अर्ज मना निकलो जावन हे दीस तांचे खातीर भेटून आमची प्रार्थना सुरू सांगल्या आमची प्रार्थना उचलून आमकां सच्चा जिविता लावून तुझ्या प्रमाणे जिंदगी जीवन रास करता सासच्या ससनार
घातले वसात सर्वेस्परान म्हणजे म्हणे आलोनाकडे आम्ही ताच्या पुताकडे उलोवन तांकां सांग तुम्ही इस्रायलिकांक येपरी आशिर्वाद दिवंक जाय तुम्ही तांकां सांगा सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं सर्वेस्पोर आपल्या मुखामणीचो प्रकाश तुजेर थांबोवं आनी तुजी दया सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं अशें तांणी म्हजे काल इस्रायलिकांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलो देवाचें उतर हें भाव भयणीनो पूण नेमलो लोकां बत्ती जाताच देवान आपल्या पुताक धाडलो एक स्त्री जावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्राकाल आसल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्राकाल तो जल्मलो आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणी धाडलो आनी तो अप्पा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता तर तूं ह्या फुडांक गुलाम न्हय बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दैजाचो वारिस्तारी तूं जावाय देवाचें उतर हें
सर्वेस्पर तुमचे सोपे असो लुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवत गौडाई दवाखावी वचून पळय जुजे करी क्रवणेनी दयलेल्या बाळकाक ताणें घेतले बाळकाक पळयताच ताचे विशांत देवदूतान सांगले संकट ताका समजलें गौडी सांगताले ती आयकली सट्टां अजाप मोरी पण मोरी असोच सांगती आपल्या काळजान जपून दवर तो आजयतली शेकी गौडे आपल्या आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासून देवाची महिमा गायत ताची स्तुती करीत फाटी गेले सगळे देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडलें बाळकाक 8वो दीस परतच ताका सुन्नात करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें हें नांव तो गर्भी जावच्या आदीं देवदूतांनी दिल्लें देवाचें उतर हें नव्या वर्सा दिसा आमी आसा देवान आशिर्वादीत केल्लो हो दीस आज देव मातेची परब मदर मेरी मदर ऑफ गॉड देवाची आवय तुझे फेस्त आमी आचरण करता आयच्या पयल्या वाचपांत इस्रायल लोकांक देवान आशिर्वाद दिल्ल्या विशयां आमी आयकता देवान मोशे मार्फत आरोनाक आनी ताच्या पुताक दिल्ले ते आशिर्वाद इस्रायल लोकांक दिवन हांव तुमचो देव म्हणून तो प्रकट करता आनी आशिर्वाद देव मोशे मार्फत आरोना मार्फत आपल्या पुता मार्फत तो तांकां दिता आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कितें नेस्टोरियन प्रकट केलें मोरी कशी देवाची आवय जावची मोरी केवळ जेजूची आवय मोरयेचे पयले जेजू आयिल्लो जेजू पयलेच आसलो जेजू सोक्त जावन आसलो हें ताणें प्रकट केल्ल्या वरीमात थंयसर ताणें सांगलें इतलेंच मोरी देवाची आवय न्हय पूण हांगासर ह्या एफेस म्हणजे त्या सोफिया म्हणल्यार संप्रदाय म्हणटा सोफिया म्हणल्यार त्या जाग्यार थंयसर जुवांव आनी मोरी केदळाक त्या खुर्साच्या मुळां मोरी आनी जुवांव आसल्या त्या वेळार जेजून सांगिल्लें ही तुजी माता हो तुजो पुत्र आनी त्या दिसता मोरयेक जुवांव ताचे ताब्यात घेतलें आनी संप्रदाय प्रकार एफेसाच्या सोफिया म्हणल्यार त्या जाग्यार मोरयेन आनी जुवांव सांगता रावले आसा म्हणून संप्रदाय सांगता आनी त्याच सोफिया म्हणल्यार जाग्यार एफेसांत त्या राती सगळो भायर लोक राखून आसलो आनी त्या काळच्या राती हे सगळे धर्माध्यक्ष हे सगळे बिस्प हातांत वाट घेवन दिवो घेवन तांणी प्रकट केलें एकच उतार मोरी जावन आसा देवाची आवय मदर मेरी is the mother of God देव माता आज तिचे परब आमी आचरण करता आयच्या सुवातेंत आमी समजलें इतलेंच गौडी थंयसर बाळका जेजूक मेळोवंक आयले गौड्यांनी येवन थंयसर गायलेलें तें गीत महिमा देवाक उत्सर्गी शांती ह्या संवसारी गौड्यान येवन नामान केलो ताच्या उपरांत देवराय आयले देवी बाळका जेजूक भेटले आनी तांणी काणीक आरपिली ह्या एका गणिता मारिफात मोरयेक कळोन आयलें जे कितें गाब्रिएल दुतान म्हणलें देवाची ओ देवाचो पूत इमानुएल म्हणलें जेजू म्हणून नांव दिवचें गाब्रिएल दुतानच मोरयेक सांगिल्लें इमानुएल देवाचो पूत म्हूण ताका आपयतले देखून हें सगळें हें गणित देवाचें गणित हें देवानच घडोवन दिल्लें
हे सगळें जावन आसलें सर्वंटाचें काम म्हूण आपल्या काळजांत तिणें सगळें जगून दवरलें. ते ती जाणा जाता आपूण देवाची माता. जुआंव अध्याय 2:2 सांगता काना नगरी लग्नाच्या वाटपांत मोरी थंयसर हजर आसली. मोरयेक आपयतना जेजूय थंयसर हजर आसलो. वायफळो पडिल्ल्या वेळार मोरी धांवांक तरी म्हणले बरी जेजू लागीं धांवली आनी पुता म्हणाली स्त्रिये हेंच उतार जेजू म्हणलें. प्रवादांनी तेंच सांगिल्लें, मिका प्रवादीन तेंच सांगिल्लें आनी हांगासर देवाचो पूत देवाची आवय म्हणलें सरी जाता. भाग्यवंत आंब्रोस आपणाक मेळिल्ल्या त्या दर्शनांत आनी आपुणचो बरो मोरयेचो विशेष भक्त जावन आसलो आंब्रोस म्हणटा मोरये शिवाय जेजू ना, जेजू शिवाय मोरी बिलकुल ना. जेजू आसा थंय मोरी आसा, मोरी आसा थंय जेजू आसा. कशें शीर नासतना रगत ना, रगत नासतना शीर ना, तशेंच एका शिरेंत रगत वळटा, रगतांत शीर आसा. त्याच परी जेजू नासतना मोरी ना, मोरी नासतना जेजू ना म्हणलो तो संबंध रक्त संबंध आमकां हांगासर सांगता. सात म्हणलो एकलो ताका मेळिल्लें तें दर्शन आनी तो बरयता. देवा सप्त सप्त जावन आसलो मनीस मास जालें आनी मोरयेच्या गर्भांत ते रावले. आनी ह्या मनीपाक सगळ्या स्त्रिये बरी तिणें 9 म्हयने आपल्या गर्भांत पुताक वयले. तो मुंदर म्हणटा एका स्त्रियेच्या रक्तांत जावन वाडिल्ले सगळे रोग रगत त्या भुरग्यात येता, त्या बाळकात येता. आनी त्याच बरी त्या रक्तांत आसली सगळी रगताची कणां त्या भुरग्यात येता. त्याच बरी मोरयेचे असले सगळे रगत आनी त्या रक्तांत असली सगळी कणां त्या बाळका जेजू ते आयला. त्या देखून मोरये शिवाय जग कुटाम तुम्ही बांदून मुखार सरतात. तुम्ही जावन आसात आशीर्वाद एकामेकाक. प्रिन्सनाक आशीर्वाद जावन आसा समिता तुका आशीर्वाद जावन आसा. प्रिन्सन एकामेकाक तुम्ही ब्लेसिंग जावन आसा. एकामेकाक ब्लेसेड तुम्ही जावन आसा. देवान आशीर्वादीत केल्ली तुम्ही, देवान जोड दिल्ली तुम्ही, देवान तुमकां जोडून घेतला. एक कुटाम बांदून, एक पवित्र कुटाम बांदून, एक पवित्र समाज बांदून, एक पवित्र फॅमिली म्हणटा, एक पवित्र सभा बांदून हाडून अपब्रिंगिंग ऑफ द चिल्ड्रन, रेस्पॉन्सिबल पॅरेंटहूड. एक बरी आवय बापूय जावच्याक तुमकां दिसना. एक बरी घोव बायल जावच्याक तुमकां दिसना. एक बरी आवय बापूय जावन तुमच्या ताब्यात दिल्ल्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करून अपब्रिंगिंग ल्हान व्हड करून तुमकां दिसना. एक फॅमिली बांदूंक दिसना. आज तुमची आवय बापूय तुमकां प्रेरणा जावन आसा, तुमकां मार्गदर्शन जावन आसा, तुमकां इन्स्पिरेशन जावन आसा. ती जावन आसात आशीर्वाद तुमच्या जिवितांत. आज तुम्ही जावन आसात आशीर्वाद तुमच्या भुरग्यांक. पयले तुम्ही आशीर्वाद जावन आसाय एकामेकाक आनी त्या मनेपार तुमच्या भुरग्यांक तुम्ही आशीर्वाद जावन पावतल्यात. तुमच्या पवित्र सभेक तुम्ही आशीर्वाद जावन पावतल्यात. तुमच्या कुटुंबाक तुम्ही आशीर्वाद जावन पावतल्यात. देखून आज या नव्या वर्साक तुम्ही एक नवें जिवीत येदो वर्स तुमचे सिंगल जिवीत जावन आसलें, तुमची कुटुंबाक दुसरी जावन आसली. आज एक कुटुंब सावन एक नवें जिवीत, वन फॅमिली, एक न्यू फॅमिली स्टार्ट करून तुम्ही आयल्यात आसता. मोरयेच्या नांवान देवमातेच्या परबेच्या दिसा या देवमातेच्या नांवान आज तुम्ही सुरवात केल्ले कुटुंब देवाच्या नांवान विसरून काडिल्ले जावन आसा. आज हो सक्रमेंट तुम्ही घेतात. देवान तुमकां आपोवणें दिला एक घोव आनी बायल जावन. अशें आसता ते आपोवणें स्विकार करून यू आर द मिनिस्टर्स ऑफ दी सॅक्रमेंट. देवाची कृपा आमी गायलेले ते कीर्तनात मोग सर्वेस्परा, सर्वेस्परा देवान आयलो तो मोग
तुमच्या काळजात उदंड मापान तो दिसून येता आणि त्या मोगाचो संस्कार सक्रमेंट ती कृपा तुम्ही घेत असताना अखेरपर्यंत जिविताच्या अखेरपर्यंत 50 वर्सां उपरांत 60 वर्सां जिवीत तुम्ही जिवंक आसा भुरग्यांच्या भुरग्यांक तुम्ही आशीर्वाद जावन आसा अशें आसता तुमकां विसरून केलेलो तो देव कानानागरी लग्नाच्या माटवान हजर असली ती मोरी माय तुमच्या काजरी जिवितांत आसा आज तुम्ही दोगांनी लग्न जावचें न्ही थोडक्यान म्हणटात तेगांनी लग्न जावचें आज तुमचे ते जेजू आसा कितून पर्यंत जेजू तुमच्या संगत आसा तुमच्या संगत रावता तितून पर्यंत तुमकां भिरांत ना तुमचे काजरीचे नंदन जाता सक्सेस जाता कित्याक तुमचे संगत जेजू आसा कानानागरी लग्नाच्या माटवान थंयसर जेजू आसलो कितेंय उणें पडलें भिये नाका मोरये मरेपाक जेजू लागीं मागा मोरी जावन आसा मध्यस्थीन शी इज द मिडिएटर आमची मध्यस्थी आमच्या पासून ती विनंती करता आज तुमच्या पासून ती विनंती करता एका कुटुंबा पासून ती विनंती करता कुटुंबाची राणी ती जावन आसता तुम्ही तिची मदत मागा तुमचे काजरीचे भितर नंदन जाता मगाच्या भाव भयणीनो जायते पटी नामान मरिये म्हणून तुम्ही बेजार पावा नाका काले तेच म्हणून तेच जावन आसा मोरी जावन आसा तेर्साची राणी तिणेंच म्हणलें जावं ते फातिमान जावं पळय ते लुर्दान तिणें म्हणलें हांव जावन आसा क्वीन ऑफ रोसरी आय एम द इमॅक्युलेट ऑफ कन्सेप्शन हांवूच निश्कलंक माता हांवूच जावन आसा तेर्साची राणी देखून तुमचे मागणें सदांच आसूं तुम्ही खंयसर आसा दुबय आसूं आनी खंयसर आसूं तिची मदत मागा एक फावटी एक चेडू एका प्रिन्सिपला लागीं आयलें फुलटन लागीं आयलें आनी म्हणालें आमी कित्याक हेल मेरी परत म्हणाचे आय फील बोरिंग हेल मेरी म्हणून बोर जाता म्हाका ती लागीं सरता भाग्यवान आंब्रोस म्हणटा तिचे नाव काढताना सैतान कालूबर जाता सैतानाचे सांकली तुटून येतात पाताळाचे सांकली तुटून येतात हेमकोट हालता तितली सगत तितली कृपा तिचे ते आसा देखून सांत इग्नेशियस इरेनाव म्हणटा मोरयेची कृपा तितली आसा देखून ती सर्गाची निसण जाली ती कित्याक फुल ऑफ ग्रेस एलिझाबेथ म्हणे तितलेंच फुल ऑफ ग्रेस नामान मोरये कृपेन भरलेले तिचे ती स्वस्तिकाय समाधान शांती सगळें आसा सगळी कृपा आसा ती सोडतलेची कृपा ती बक्षलेची कृपा ती माये मोगाची कृपा एकामेका अंडरस्टँड करची कृपा तिचे नांव तुम्ही मागून घेया तिची मजत तुम्ही मागा तुमचे काजरीचे बी नंदन जातले आयच्या दिसा तुम्ही सुरवात करचो तो दीस तुमचे काजरीचे भितर नवसू जावं दी मोगाच्या बुन्यादीचेर तुम्ही बांदून हाडचे ते काजरीचे भितर पवित्र जावं दी म्हण मागोन मोरयेची ससाई तुमची मागोन तुमचे काजरीचे भितर असली जायती 50-60 वर्सां काजरीचे बी जिवनचे बाग भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचे बाग बापा पुता पवित्र आत्म्याचे ते दैवी कुटुंबाचे लक्षण जेजू बरी जुजेचे भाग्यवान नजरेताचे कुटुंबाचे लक्षण तुमचे ते असो म्हण आम्ही मागता आमेन सर्वपरिता देव बापा आणि पवित्रत्वाने आमचे बाबा ते सारिया सत्ता देवा सर्वांनी विधी विजय असताना आमचे सुखिस्ता याच्या असता आमचा समान जो पवित्र करेल असता आम कामले काम जाणार आज त्याला लागणे सस्ते आकुसा जरो आम्हाला भेटून देव तिसरे सामने मजूर झाला सेवा सर्व विश्वास इंगांचे चेहरे सुंदर करतो सदा बोलणे दिवसले उदाचे आत्म्याचे मनसे शिक्षण सच्चाई एक नौकरीदार मुखार्जी लग्न संस्कार स्वीकार करचे आणि बाप खुशी दिसत मोगलच्या दिसताना तो विसतेच्या आणि हंगाम जमलेल्या सज्जनकार सर्वेश्वरान तुमच्या मोगात आपली मोडकत तीर्थच्या तुम्ही या देव मंदिरामध्ये आयल्या त्या तुमच्या मोगात ख्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद करता पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्या आनी आतां एकामेकाक मोरापर्यंत विश्वासी रावो आनी लग्नाचे हे सगळे कायदे पाळो
ह्या किरीत संस्काराक तो तुमकां देण्यानी पडटा आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचे मोग समजून घेवच्याक पवित्र सभेवरची हांव तुमकां विचारता. प्रिन्स्टन आनी समिताने कोणेच बोल करिनासतना पूण आप खुशयेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगासर आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेका समूह करून आनी एकामेकाक मनान लिपूंक तुमी तयार आसात? हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवन आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? हांव तयार आसा. लग्नाचो एक वळ जोडून तुमची खुशी देखून एकामेका सोबूत सुवात करात. देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात करूंक उसारात. हांव प्रिन्स्टन तुका सांगता म्हजे पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनांत लेखतलो म्हूण हांव वास दिता. हांव समेता तुका म्हजो पती म्हूण घेता. तुका प्रिन्स्टन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशी भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनांत लेखतली म्हूण हांव वास दिता. तुम्ही पवित्र सभेचेर एकामेकाक दिल्या कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान दीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान करूं. जे देवान करिना ते मनशान करिना. संगीता म्हज्या मोगाची आनी विश्वाची पुना म्हूण ही मोगी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची प्रणाम म्हणून ही मोगी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. देव सुस्पदारान बाबाचे असो तर सगळे पवित्र बसवतो. प्रत्येक जण आज लग्नाचे एकठाण झाला. प्रिन्स्टन आणि समिता आमची आणि सगळ्या काजारी जोड्या बसवतो. देवा लागी आम्ही मागया तुमची जवळ आमचे बापा आमकां आय. सर्गीच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पाप साहेबाक इस्पान याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणी वेंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हण मागता. प्रिन्स्टन आनी समेता मदलो लग्न बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी ह्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हण मागता. प्रिन्स्टन आनी समिता स्वताच्या नितीच्या मेटांनी सोलो मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणेर पोरजळो आनी गुणेस्त भुरग्यांचे आवय बापूय जावन फुलो म्हण मागता. देवा हो ती पतीन सोयेक पोट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लग्न जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. प्रिन्स्टन आनी समिता हांचो
कातर जिविताचो संबंध जावं जेजू क्रिस्ताक आनी भोवीस सभेक आजच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता सगळ्या काजऱ्या जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता आज हांगासर लग्नाक एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेध सद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता देवाच्या सत्पदविधान बरें ते सगळे तूं सुरू करताय तितून सुशेवट पावयताय भाग्यमुक्त देवामातेची दावाजी परब आमी सुंदरसान समजून जावं तिचे मिरवणेन तुवें सुरू केलाय ते कृपेचे काम तूं सेवकाक पावयून मागता तुज्या पुता प्रितीवन तुका जेजूची नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारूया सर्वेस्पराच्या देवा भिवासूया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व भक्तांच्या वैभवा खातीर तुझ्या बळगण ओळखून आमी तुका गिमासून पावता ओ काय दोन्ही दिसो आणि आमच्या पायल्यासो भगिनी आमकां मरेचो बुद्धीन आजाद उडास करता आणि तिचे 3 वाजताचे गीत गावन तुझी कनवाडाया देवा करता शेकान शेक पृथ्वीचेर तिथीवरती तुझी बिजविता सवकाळी शाताय तिथल्या परवी तुझी दया तुझे लागीं चाकरीचेर काकुळेन तुवें नदर घाली आणि असो सोडवणार मनशाकडे तुझो तू जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे बघी आमकां पावो जालो ताचे उद्देशी देव तुझो गावा संतोषा तुका भाकण रासता आमचे बापाने आमचे थोडे वेळ आनंदान आमी तुझी स्तुती गायता तुका वेगळी जगा मेळटा दिली त्याच पवित्र रत्नावरी तुझ्या दुधांचं सुंदर जेजू क्रिस्ताची खूप आणि रगत जाऊन पवित्र कर ताचीच आज्ञा पडून आम्ही संस्कार स्मरण करून तो बरा दिंदर ते राही आणि उडो घेतलो तुला नीम वाचून तो मोडलो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हणाले हो तुम्ही सुनेस त्यात आणि ही तुझी खूप तुमचे वस्तू सलामची तेच जेवण जर असताना काल घेतली तुकारामांनी बसलो त्या वेळेस सांग दिले आणि तुम्ही ती रक्ताची आज नव्याने शास्त्री घराची रगत पालकांच्या घोषणा मिळता तुमचे वस्तू आणि सुनिश्चित वस्तू ते वाढवते हे तुझ्या वासात करा
आमचो परत तेजो ताजे वाट आसा देखून आमी काळजा ते जिवीत आनी पवित्र दिता ते बलिदान तुका समर्पिता ते बलिदान आपल्या मनान दिसता जोडल्या तीच कली आता तुझी पवित्र सभा तुका भेटयता तुझे पिदार विश्व आमच्या पुत्राचे कुडी रक्तान बसलाय तेन्ना ताच्या पवित्रांतल्यान धर आनी जीव सोडे ते कुरानी करता तुका भेटले अपनी दान दान काकर आणि असे देवाचे माये भोग देऊन आमका मरियेका तुझ्या भाग्यवान दर लोकांच्या आणि वैभवी रक्षकांच्या भाग्यवान पुत्रेच्या आणि समीप प्रकाशासाठी विचार करण्याचा प्रयत्न आमचा मनवेव तांची जीवनाचो आधार आमका निरंतरी घडतो म्हणून आम्ही विश्वास करता बाबा या बरे आमकां इश्टा मेळ्ळी तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांतीन कारण भोवकर म्हणून म्हणटा तुझ्या सकरा तुझे वंशा बरे वंशा जरांच्या गोडी वंशाच्या संगता पवित्रतेच्या सुनेस गोडल्याने म्हणून तुझ्या आपला तुका जोडून घेतलेले सगळे गुरुजे संगती त्या संवसारान वर्सुरे तुझ्या पवित्रे बाबार्थान आणि प्रेती मोगान करता तुझे तुझे त्याच्या या कुटुंबाची मागणी दैय नाही करले पण वड्या बाबा संसारात शिकवलेल्या तुझ्या भुरग्या दया करून तुझे तरी एकटाय आमच्या मेलेल्या बाबा बहिणीक आणि तुझे त्या संसारात करलेल्या सुनेस्तान मैपसान तुझ्या राजात ये ते आम्ही तुझी महिमा बघून ससनात दोषी जोतल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सुनेवरी ताचे दिशी सगळे बरोबर संसाराक वाटून दिता प्यास जेसू प्यास जेसू पवित्रतेच्या एकपणा सर्व वेदार बाबा सर्वंतराई वैभव तुला ससनाचा ससना आमचा सुंदर आत्मधन करून आज लग्न संस्था आमची प्रार्थना सगळीच्या बाबा पवित्र बाबा सगळ्या स्पर्शाच्या रचणारा दादमाई माई करून पुरुषातल्या सारख्या सोय अंधांच्या एकमेकाचे भरपूर आशीर्वाद मिळेल आज लग्नाच्या संस्कारात एकलेले ते बसवून आणि तिचे बाबा आशीर्वाद देऊन हे वरवी लग्न व्यसन इसू सान सांगत तुमची येऊन भुरग्या वेळांनी आपल्या कुटां भेट आणि तुझी बळी सभा वाढवून बापा सुखांत बी तुका वाकण दुकान तुका उलो म्हणून वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश बघून तांच्या गरजांनी भार हाडू करूंक तूं सदांच हाजीर आसाय म्हणून तांकां कळून बाबार तांच्या जोयांत ती तुका प्रार्थना करून मनशा मध्ये सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं शांती समाधानान जायती वर्सां त्या संसारात संगती जियेल्या आनी हांगा तांचे गुण पेटणे जालेल्या शिश्राम बराबर सगळीं जगाच्यान तुजें सुख भोगूंक क्रिस्तांच्या सगळ्या वरवीं सुमेध क्रिस्तांच्या लग्नाप्रमाणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या बाबतीचे करी पूण तुजे पवित्रतेच्या वावड्याचे दिश्ट आनी तुजे खुशये प्रमाणे शांती दी आनी कुटुंब सांबाळ जीता रायसताय स्वास्थ्याच्या ससनाक सगळ्याची शांती सदा गाव तुझे सोबत असो क्रिस्ताची शांती Chica
जेजूच्या नेमच्या कनवड्या बाबा जेजू आमकां मागीर घेतलेली पुराणी रगत आमचे काळांनी घेवन जाल्यान ते आमानीक देणा बसो तूं तशेंच ताचे आमकां मागीरच्या आनी आमचे जण एकल्याचे म्हाका भोव सोडसोकटस भोगता दोनी कुटुंबाच्या तर्फे हांगासर हजर जाल्ल्या सर्विकार बापांक देव बरें करूं म्हणच्या पयल्यान हांव देव बरें करूं म्हूण आशेता फेर्नांदचे विकार बाप फादर जेरोम मोंतेरो आनी सर तिमी कुमो केल्या आयचे हे मिसाचे कार्य बऱ्या रितीन जायते जाल्यार रेस्पेराचे कार्य तशेंच रेस्पेराचे मिसाचे बलिदान आनी बऱ्या रितीन चलोवन व्हेल्ल्याक देव बरें करूं म्हणून आशेता तशेंच आयचो प्रसंग बऱ्या रितीन दिवन जोड्या खातीर मागयल्ल्या खातीर फादर आल्बर्ट डिसोजा आमचे सालोरेंस आक्तोर फिल्डचे रेक्टर बाब जावन आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणून आशेता तशेंच आयचे रेस्पेर चलोवन व्हेल्ल्या माननीक बाब रोशन डिसोजा हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणून आशेता दोनी कुटुंबाच्या उल्ल्याक कळो दिवन मोगान हांगासर येवन सहभेटवणी केल्ल्या सर विकार बापांक ते जावन आसात फादर पॉल रेको फादर हेनरी मास्क्रेनस फादर नोएल डी अल्मेडा फादर आर्थर पेरेरा फादर पास्कल असिस्टंट फादर जावन आसात हांगाचे तशेंच फादर झेवियर हांकां सर हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आयच्या नव्या काजरी जोडान बरें मागता ट्रान्सफर जावन ताणें परमनंट रेसिडेन्स हांगासर ताची आसतली ते संदर्भात तुका सगळ्या कन्नड फिरगस कुटुंबाचो स्वागत मागता आनी सर बरें तुमच्या मुखल्या जिवितांत हांव हांगासर हजर आसल्या सर कुटुंब पाद्रेवांचे नांवी तुमकां सर बरें मागता देव बरें आनी सर बदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वसुनयात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा जेजूच्या पवित्र काळजात भुरग्यांक तुज्या तुझी आशीर्वाद फातिमाची माई भगीन दुर्से दुर्वे बापाचे